Goans will get less amount of electricity bill for the next quarter from July to September because the FPPCA charges are reduced for this quarter and almost 58 crore rupees have been refunded. Power Minister Pandurang Madkekar made this announcement in the Assembly on Wednesday. फाटल्या दिसांनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान FPPCA चार्जीस पावर बिलांचेर लायिल्ले आनीक एप्रिल मे जून ह्या 3 बिलांचेर हे चार्जीस लायिल्ले आनी त्या वेळार आमकां जे 92.58 क्रोर्स गव्हर्मेंटाक भरचे पडलेले आनी ते चार्जीस आमी जे कंज्युमर्स आहा तेंचेर बिलांचेर पास केल्ले. ह्या क्वॉर्टराचो जो आमकां आयज परत एकदां हे आयिल्ले आसा तो 58.10 क्रोर्स हे गव्हर्मेंटाक उलट क्रेडीट येयल्लें आसा आनी त्या खातीर डिपार्टमेंट आतां फुडलीं जी बिलां येतलीं म्हणजे जें जुलाय कंजम्पशन जाल्लें आसा तें कंजम्पशना पासून जुलाय ऑगस्ट सप्टेंबराक हे 58.10 क्रोर्स हे बिलांक परत आमी लोकांक क्रेडीट करून वयतले, कमी जातले. एक एग्जाम्पल सांगपाक सोदता. एक लास्ट वेळार ज्या वेळार आमी वाडयल्लो म्हणजे हे जे आमी लेवी केल्ले FPP चार्जीस ते सादारणचे 100 युनिट आसा तेजेर आमी 62 पैसा हे केल्ले चार्जीस एक्स्ट्रा येताले पण आता ते -24 पैसा मायनस जातले. जशें पेट्रोलाचे प्रायस आतां डेली बेजीसचेर वयर सकयल वता तशें इलेक्ट्रिसिटीचो बेज प्रायस जो आहा ताजेर एकदां फाटले जर तूं कितें एरियर्स आयले जाल्यार थोडेशें वाडटले, परत कितें रिफंड आयलो जाल्यार कमी जातले. हे इन्कम टॅक्साचे आमकां रिफंड आयल्या तातूंतल्यान कमी जाले ते आमी लोकांक पास करता. A reporter Mahim Bhanari from Legislative Assembly.